सोबीत आमचे गोंये, सुंदर आमचे गोंये, सोबीत आमचे गोंये, सुंदर आमचे गोंये. रोसाळ फळाचे, पिकाळ मोळाचे, लोलीत खोळाचे, लोलीत खोळाचे गोंये. हो एक प्रकल्प इट इज समथिंग लायक ड्रीम कम ट्रू अशें म्हणपाक जाता. आमचें घर हांगा अशेंच आसा, घरा भितरी कोण नात, बाग आमचे आमचो संतोष देसाय म्हण आसा तो थंय पळयता, पूण आमी मागीर केन्ना येता वतात. तर ह्या वास्तूचें करचें कितें अशे तरेन आमच्या मुखार प्रश्न आयिल्लो. तेन्ना आमकां दिसलें की आई बाबाच्या नांवान, जी स्वातंत्र्य सैनीक आशिल्ली पूण बऱ्यापैकी नाट्य कलाकार आशिल्ली, तांच्या नांवान हें एक कलाघर म्हूण उबें करचें. म्हणून ते मनोशोभा हे आमच्या तांच्या नातरांनी नांव सोदून काडलां, मनोशोभा. ते मनोशोभा कलाघर आमी उबारलें. हें कलाघर जें आसा तें कलाघर आमी हांगा सगळे तरेचे साहित्यीक जावं, सांस्कृतीक जावं, शैक्षणीक जावं, सामाजीक जावं, सेमिनार्स जावं, वर्कशॉप्स जावं, अशा सगळ्या गजाली खातीर दिवपाचें थारायलां. खूब सजेशन्स आयले आमचे कडेन, खूब जाणांची प्रपोजल्स आयलीं की हे ट्युरिस्टां खातीर दियात. खूब सगळे जाणांक हो जागो आवडटा, पूण आमकां दिसता आनी कितें तरी करचें, जे दुसरो कोण तरी करना आनी करपाची गरज आसा ती जावची. आनी त्या हातूंतल्यान आमी ही गजाल करपाची थारायली. इतलेंच न्हय तर आमी आनी एक गजाल थारायल्या की म्हणजे एक सेमी कमर्शियल लेवलाचेर खर्च आसता, थोडा मायकाचो आसता, लायटीचो आसता, खुर्च्यांचो आसता, केटरिंगाचो आसता, अशे तरेचो जो खर्च बिर्च सगळो भरून येवपा सारक्यो गजाली जर तातूंतल्यान जाल्यो आनी ते जर करपाक सोदता जाय जाल्यार हो संपूर्ण परिसर त्या गजाली खातीर वापरचो अशे तरेन आमी थारायलां. आनी तातूंत भितर आमी अशें थारायलां मना की म्हयन्याक एक कार्यक्रम आमी करतले आनी त्या कार्यक्रमाचें नांव आसतलें खण खण काणकोण. म्हणजे ह्या काणकोणांतल्यान खणून भायर काडिल्ली रत्नां माणकां आमची ह्या गांवची, ह्या काणकोणची खंय खंय पावली, राज्य स्तरार पावली, राष्ट्रीय स्तरार पावली, इंटरनॅशनल स्तरार पसून जी पावली पावंड्याचेर, त्या सगळ्यांक हांगा आपोवन तांचे बरोबर आमी तांचे कडेन एक चर्चेची कार्यावळ करतले, जंय शाळेंतल्या कॉलेजींतल्या भुरग्यांक, शिक्षकांक आनी तुमकां सगळ्यांक आमी आपोवणें धाडटले आनी तुमी त्या कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवचो अशें दिसता. अशे तरेची तातूंतल्यान ती मुखार कार्यावळ कशे तरेन शेप घेता, कशे तरेन घेतले ते सगळे करतले. आनी तातूंतल्यान ही सुरवात करतना हांगा फाटल्यान केतन जाधव आसा, थंय तुमकां टोपी घालून दिसता आसतलो, तो कसाय पिता तो पळय. ओके, हो आमच्या गांवचो काणकोणचो भुरगो एस.एस. आंगले हायर सेकंडरीत शिकिल्लो, तो आज राष्ट्रीय पावंड्यार पाविल्लो आसा. आनी राष्ट्रीय पावंड्यार पावन थंय वेगवेगळ्या ललित कला अकादमी धरून वेगवेगळ्या हातूंत भितर विजिटींग प्रोफेसर म्हूण वता, पूण ताचें काळीज काणकोणाकूच शेणलां. तेन्ना तो फाटलीं 7 वर्सां जालीं पैंगीण नरशिंवाच्या देवळा कडेन राष्ट्रीय स्तरावयलें बादल सरकाराच्या नांवान नाटकाची कार्यशाळा घेता. आनी जे तरणाटी भुरगीं आसात ती राष्ट्रीय स्तरावयल्यान आज ती हांगाय बी आमचे भितर हांगा बशिल्लीं आसात. सो ती तांचे राष्ट्रीय वर्कशॉप घेता. ते आमी तांचे आनी मागीर तांचे बरे बरे प्रयोगी करतात. तातूंतल्यान आमची कल्पना हांव आनी ताई गेल्ली, तातूंतल्यान आमची कल्पना आयली की ही गजाल अशे तरेन कित्याक डेव्हलप करची न्हय. तर ते आज तांणी फुडाकार घेतला आनी तांणी तांची जी नाटकां आसात तांच्या ग्रुपांतल्यान इनिशिएटीव्ह घेतिल्ली नाटकां, ती नाटकां हांगा सादर जातली. आनी ही नाटकां सादर जातना आयचें पयलीं नाटक ह्या स्टेजीचेर सादर जावचें ना, ते फाटल्यान माटवांक जातलें. थंय जमखाना घाल्यात, थंय सकयल बसून जाय जाल्यार मुखार खुर्चेर बसून तांच्यांनी सकयल बसपाक येना. ह्या नाटकाचो तांणी आस्वाद घेवचो. फाल्यांचें नाटक स्टेजीचेर जातलें, परवांचें नाटक तुमी बसल्यात थंय जातलें. घडये एखादें नाटक फाल्यां कुळागरां भितर जावपाक शकता. राजे पवारा बरोबर आतां सकयल गेल्लो तर म्हाका सांगलें फाटल्यान कितली बरें शेत आसा, न्हंय आसा, इतलो बरो बॅकड्रॉप, हांगा कित्याक स्टेज करनात. तांणे ताका सांगलें की हय, हांगा एक आमची स्टेज उबारपाची कल्पना आसा आनी ती स्टेज आमी अशीच मातयेची स्टेज उबारतले. अशे तरेन हें करतले. आतां हें सगळें करतना थोडो खर्चूय बी येता. सो हो खर्च उबारपाक म्हाका म्हज्या एका जर्नलिस्ट फ्रेंडान फोन केलो आनी विचारलें, आरे संदेश, हो कोण पिसो ज्याने असली कार्यक्रमाक तुका स्पॉन्सरशीप दिली? कारण आज असल्या कार्यक्रमाक कोण स्पॉन्सरशीप दिवपाक मुखार सरना. पूण भावनो आनी भयणानो, तुमकां सांगपाक अभिमान दिसता की ही स्पॉन्सरशीप आमकां थोडीशी जावं वा फुडाराच्या कार्यक्रमाक स्पॉन्सरशीप दिवपाक जी व्यक्ती मुखार सरल्या ती व्यक्ती ह्याच गांवची आसा. हे जे हांगा गोवन फेस्ट फूड्स अँड बेवरेजीस प्रायवेट लिमिटेड म्हणून आसा, तो आज मुंबय भितर वचून मोठो उद्योजक जाला. गोंया भितर तांणी ही गोवन फेस्ट म्हणून सुरू केल्ली आसा. हांगा पैंगीणी भितर ताणें फार्म हाऊस
घेतिल्ले आसा, फार्म करपा खातीर घेतिल्ले आसा. आनी ह्या आमच्या गांवच्या जाणटेल्यांक हांगा आशिल्ले तांकां घडये याद आसा जाल्यार आमच्या गांवांत खूब स्वातंत्र्य सैनीक, तातूंतले एक स्वातंत्र्य सैनीक आशिल्ली ती विलासिनी प्रभू, जी हांगा ह्या आमच्या माशेंच्यान भितर वतकर मुखाल्लें जें देवूळ आसा त्या वटच्यान त्या देवळाच्या सायडीक थंय रावताली विलासिनी प्रभू. ती मागीर विलासिनी महाले जाली. त्या विलासिनी महालेचो पूत अमूल महाले तो आपूण जावन मुखार सरला. तुमकां खऱ्यांनी सांगत अजाप दिसत, आमी फक्त आज पर्यंत फोनाचेर उलयल्यात, अजून प्रत्यक्ष एकामेकांक मेळचेच आसात. पूण एकामेका बद्दल तो विश्वास इतलो की तांणी सांगलें की होच न्ही, तुमच्यो ह्यो खणखण काणकोणाच्यो सगळ्यो कार्यावळी पसून आपूण स्पॉन्सर करपाक तयार आसा आनी गांवा खातीर कितें तरी आपल्याक करपाक जाय. अशे तरेन तो मुखार सरिल्लो आसा. म्हाका दिसता एक ताळयो ते तुमकां खबर नाशिल्ल्या खातीर फावतात. ओके, तर ही अशे तरेन आमी ही संकल्पना जी आसा, संकल्पना आमी साकार करपाक सोदतात. हांव थोडे भितर तुमकां प्रास्तावीत करून सांगपाचो प्रयत्न केलो. सगळ्यात पयलीं ह्या प्रभुदेसाय कुटुंबाक परबी दिता आनी सगळ्या कलाकार मंडळींचे वतीन तुमच्या उपकारानय रावता. कारण सबंद गोंयाक अभिमान दिसपा सारकी एक गजाल आनी एक घडणूक ह्या कलेच्या मळाचेर एक घडून आयल्या. म्हाका हो कन्सेप्ट सांगल्या ज्या दिसाक म्हाका संदेशान फोन करून सांगलें त्या वेळाचेर म्हाका कलांगणाची याद जाली. सुरवातेक जेन्ना कलांगण स्थापन करपाचो विचार जाल्लो त्या वेळाचेर आमी अशें चिंतताले. आनी हांगा आनी खूब कितें प्रोजेक्ट आसात म्हूण सांगलें. हांव ज्या वेळार मुखार गेलो त्या वेळाचेर म्हणजे कविता लेखना खातीरची बरी कार्यशाळा आनी खंयच जावंक शकना अशे पद्दतीची सुवात हेवटेन आसा. म्हणजे जाणें केन्ना आयुश्यान कविता बरोवना त्या मनशाक थंय एक 10 मिनटां बसयत जाल्यार एक तरी कवितेची ओळ ताच्या मनान तयार जातली, निर्माण जातली. अशे तरेचो सुंदर सोबीत सैम तेवटेन पलतडीन आसा. मनोशोभा कलाघर म्हणजे खरें म्हणजे एके वटेन कुळागर आनी दुसरे वटेन कलाघर आनीक एके वटेन कूळ आसा कलेचें आनी दुसरे वटेन ही कला आसा आनी मदीं आसा तें हें प्रभुदेसायाचें घर. म्हणजे जी थणसाण म्हणजे आमी भाटान गेल्या उपरांत आमकां भाटां भितर बसचेशें दिसना, पूण कुळागरान गेल्या उपरांत कुळागरान बसचेशें दिसता. तशेंच म्हाका दिसता ह्या कलागरान आयल्या उपरांत दर एका गोंयकाराक हांगा बसचेशें दिसतलें. अशे तरेची ही सुंदर वास्तू हांगा उबी केल्या. ताका लागून सगळ्यान पयलीं हांव तुमकां उपकारान रावता, देव बरें करूं म्हणटा. काणकोण म्हणटकीच हांवूय बी खुबसो नॉस्टाल्जीक जाता. खरें म्हणजे हें म्हाका दिसता केंद्र नॉस्टाल्जीक केंद्र जावचें हाज्या मुखार. जांकां कोणाक यादी जागोवपाच्यो आसात तांणी हांगा तशे तरेच्यो कार्यावळी आयोजीत करून तुवें जशें संदेश बाबान म्हणलें की आमी खणखण काणकोण करपाचें आसा. म्हाका दिसता की तुमी काणकोणची केणां म्हणजे सगळे मुखार सगळी किटी बसोवपाच्यो आनी ह्या केणां जाल्लीं जीं आसात तीं हांगा तांच्या मुखार दवरपाची. किटी कडल्यान केणां मेरेचो प्रवास जावचो अशें म्हाका दिसता. केण केण काणकोण म्हणपाचें कारण खणी नाका आमकां आनीक